सगळ्या गोंयकारांक येवकार. आयज हो व्हिडिओ काडपाचो एकूच कारण आसा तें म्हटल्यार हालींच्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें की इलेक्ट्रिसिटी बील जें आसा तें वाडोन येत आसा आनी अशें आमकां एश्युरन्स दिल्लें की इलेक्ट्रिसिटी बील जें आसा तें रिवायज करतले आनी बिलींग जी आसा कावंट ती कमी जातली. तरी पूण खुबशे जाण सांद्रे मतदारसंघाचे लोक म्हाका मेळोन गेले, तशेंच गोंयचेय खूब जाणांनी म्हाका आपणाचे बिलां ग्रिवियन्स जी आसा ती सांगली. हांव मागता सांद्रेच्या लोकां कडेन की तुमी समज तुमकां अशेंच वाडलेले बील येयल्लें आसा आनी रिवायज करून बसून तें तुमचें सारकें जावना, नाजाल्यार तुमी आमच्या सांद्रे ऑफिस जें आसा पिलार हांगा ह्या ऑफिसान येवचें, तुमचें बील प्रोड्यूस करचें. नाजाल्यार आमचो जो ऑफिशियल नंबर आसा त्या ऑफिशियल नंबराचेर तुमी हें बील जें आसा तें व्हॉट्सएप करचें. ऑफिशियल नंबर तुमकां परत आमच्या ह्या पोस्टाचेर येतलो. हांव मागता सगळ्यां कडेन की हें कॉन्टेक्ट करून आमी आमची बिलां कशीं आसा ती जाता तितले बेगीन ती कमी करून सारको गोंयकारांक न्याय मेळोवन सांद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक न्याय मेळोवन दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. देव बरें करूं. थँक्यू.